त्याच्या साईडी. गुड इवनिंग. आयज कट्टराक फायनली सरकारान धरून हाडले. पुलिसांनी ताका सांजचे घेवन येयल्ले आसा. सो फाल्यांसून हे सगळे काबार जातले अशें आमी ना कट्टराक मोर डिमांड. सरकारान धरून हाडली बरी गजाल, पण सेम टायम ताका हें स्पीच दिवपाकच हाडिल्लो सरकारान न्ही रे. आमचें म्हणणें कितें आसा की हाज्या नंतर गोंयान असल्यो हेट स्पिचीस जावप ना, आनी स्पेशली धर्मा विरुद्ध, जाती विरुद्ध हे जावचें न्हय. कित्याक खबर आसा, प्रत्येकाक आपली जात धर्म प्रिय आसता. कितें करूंक सोदता तुमी? बाकीच्या देशभर जे पद्दतीन तुमी चलयला तेंच तुमी करूंक सोदता काय? आनी वीच इज एब्सोल्युटली बॅड. हें जावचें न्हय. आनी आतां जर ताका धरून हाडला न्हय, खरें म्हटल्यार ताका त्याच दिसा धरूंक जायशिल्लो. आतां धरून हाडपाची कित्याक पाळी आयली? हाजो अर्थ स्पश्ट आसा. सरकाराची ध्येय धोरणां आनी कार्यप्रणाली सारकी ना. ही लोकाभिमुख ना. हें सरकार लोकाभिमुख नाच जाल्यार. आनी मुख्यमंत्री मोठ्या आवाजान सांगतात कितें म्हणून, म्हजें सरकार जें आसा तें अंत्योदय तत्वाचेर चलता म्हणून. कशें अंत्योदय तत्वाचेर चलता? जर अंत्योदय तत्वाचेर खरेंच चलतालें आनी अंतीम श्रेणीचेर उबो आशिल्लो मनीस ताज्या पर्यंत जर सरकार पाविल्लें जाल्यार लोक हे रस्त्यार येता ते कित्याक येता? तर ते कितें क्रिकेट खेळपाक आयल्या काय फुटबॉल खेळपाक आयल्या? विचार करपाची गरज आसा. पूण पयली गजाल म्हटल्यार आमी ह्या सगळे एक्टिविटीक बळी पडना इजिली गोवन लोक. तरी पूण खंय तरी न्हू हे सरकाराचो जो षडयंत्र आसलो पळय तो सक्सेसफूल जाला अशें दिश्टी पडटा की दोनूय लोकां भायर सरले. ना सरकाराचो षडयंत्र केन्नाच सक्सेसफूल जावचो ना. कारण जन्मोजन्मी म्हणजे आमच्या जनरेशनाच्या पयलींच्या जनरेशन सुद्दां हिंदू, मुसलमान, क्रिश्चन हे एकवटान गोंयान रावताले. पयलीं रावताले, आजूय रावता, हाज्या फुडें रावताले. लक्षांत दवर बाबा, अशी सरकारां आयली कितली आनी गेली कितली. जांकां दिसतालें की मी आनी म्हजें सरकार सत्तेर सदैव रावतलें. लक्षांत दवर, नो वन इज कम हियर टू स्टे परमनंट. एक दीस एक ना एक दीस सगळ्यांक वचूंकूच जाय. आनी जें कितें तुवें कार्य केलां पळय, तुवें बरें करूं नाल्यार वायट करूं, ताजी तुका पावती मेळटली. कळ्ळें न्हय? पण एक सरकाराक मुद्दाम सांगता की आमच्या धर्मान म्हणटा कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन. बरें कर्म कर, फळाची इच्छा दवरूं नाका. म्हाका दिसता प्रमोद सावंत गोंयचे मुख्यमंत्री, तांच्यांनी जर कितें बरें केल्लें न्ही जाल्यार एक्टिविस्ट सुद्दां ताज्या नांवान नाचतले आशिल्ले की येस ही हॅज डन समथींग गूड. पण तशाचो प्रकार ना. सत्तेर येवच्या खातीर आज तुमकां धर्मवाद करचो पडलो, फाल्यां जातीयवाद जातलो, धर्मवाद जातलो. हें कितें आसा मरे, चाणक्यान ज्यो काही निती सांगल्या पळय ताज्या फुडल्यो निती हे वापरपाक लागला. कळ्ळें न्ही? दाम साम दंड भेदभाव हो पळय भेदभाव तातूंतलोच आसा. ताज्या वयरूय आसा, ते करपाक रेडी आसा. पण लक्षांत दवर, गोंयचे लोक प्रवृत्त जावचे ना. आज गोंयच्या सायबा खातीर, गोंयच्या सायबाक वायट म्हटलां म्हणून हो हिंदू आज उबो आसा क्रिश्चनाच्या बरोबर हातांत हात घालता. आनी आमी हाज्याय फुडें फाल्यां कोणाक मुसलमानाक जर कितें म्हळें जाल्यार आमी हातान हात घालून उबे रावतले आनी ताका सांगतले की असल्या राजकारणाक केन्ना बळी पडूं नाका. आमी एकवटान एकचारान रावया. मारियान, आतां एक वटेन तो गौतम कट्टर येवन स्टेटमेंट दिवन गेलो, बट थोडे फेक आयडी क्लेम करता. लेट्स से दे आर अ रियल आयडी. When such Christian community come and make a derogatory statement, do you condemn such people? Absolutely. आनी तेच आतां हांवें म्हज्या हितून लिहून एड्रेस लिहून केला. जे मनीस जावं खंयच्याय धर्माचे, जावं क्रिश्चनूच म्हणून न्हू, कॅथलिकूच म्हणून न्हू, खंयच्याय धर्माचे अहेल्ले पळय हे म्हाका मारतात, कमेंट्स मारतात न्हू, तुमी हें नासतना हांव म्हणटा हेचेर कडक हें जावंक जाय, एक्शन जावपाक जाय. आनी असले ना मातशें, कित्याक तुमी थिंगा राबोवन तुमकां कोणाकूच हक ना दुसऱ्यांच्या धर्माचेर आरोप घालपाक ओ टिका करपाक ओ
धर्म जावन आहा एक आपणाचो एक पर्सनल लायफ आपणे पर्सनल प्रोफेस करपाचो हो रस्त्याचेर येवन रस्त्यार हाडपाचो न्हू जे हे पोलरायज करतात इवन ते आतां पॉलिटिशियन पळय पोलरायज करतात ते कडेन आनी कांय उरोंक ना आतां तनुजान सांगलेल्या कडेन आहा जे भितर बरें केल्लें जाल्यार आयज सगळोच तुका जाव लोक एकठांय आसता न्हू पूण तुम कडेन जायना तुम कडेन इन दुर्दशा करपाची तुमच्या मोतीन आहा जे पयले तुमची बोल्सां कितें भरपाची पळय ती चिंतात तुमी पॉलिटिशियन तुमी जाल्यार धर्माचो आदार घेवन आनी जातीचो आदार घेवन धर्माचो आदार तुमी बऱ्याक घेवंक ना डिवायड केलात हे खंयच्याच धर्मान सांगोंक ना ओन्ली कर्तुबां करून तुमी सप्तेरियेंचे म्हणून हे पयलें जातालें ते आतां तुमी शिकल्यात शिकल्यात दोतोर जाल्यात इंजिनियर जाल्यात आदवोगाद जाल्यात पूण तुमची तोकली हालीं सप्तेर येवपाची हें घेवपाचो असलो धर्माच्या आदार तो ताकद आहा जाल्यार बरें करून दाखयात बरें डेव्हलपमेंट सबस्टेन्शियल डेव्हलपमेंट करा आनी डिस्ट्रॅक्शन करून नाकात आनी असले हे पळय कॉमेंट मारतात जे पळय कॉमेंट मारतात तूं ते ना मातशें ते खंयच्याय धर्माचो जावं कोडा जाता तितली स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाची हेंचेर चड गरज The purpose was religion was to connect the community. But haंगासर न्हू the same religion is been used to break and divide. Can we call this activity as a terrorism activity? करेक्ट खंयच्या धर्माचे जे आमचे होली बूक आसता खंय बरयलेलें ना थिंगाचे मेन रिलीजन आसा ह्युमॅनिटी सो आमी ते विसरला आनी जे पॉलिटिशियन ते डिवायड करूंक सोदता ते आमकां दुसरे भाशेन आपलो धर्म प्रगट करता ती सगळे धर्मान सगळे एकामेकारान रावपाक शिकयला एकचारान रावपाक ते आमी इतल्या वर्सां पयलीं आमी एकचार शकता खंयचो धर्म सांगना वायलन्स वो कितें सगळे सांगता मोग करा लाभ सो आमी आतां पळयलां हें एक सगळे डिविजन टॅक्टिक्स आतां आमी पळयलां गोंयभर चालू आहा झोन चेंज द मेजर प्रॉब्लम फॉर द गोवा इज झोन चेंज चालू आहा जमनी काबार जाता आमची डेमोग्राफी चेंज जाता हें खंय तरी डायवर्ट करपाक जाय म्हणून हे आतां असले मनशांक हाडून ते षडयंत्र करून आमचे गोंयची पीस आनी हार्मनी पिड्यार करूंक सोदता कित्याक गोंयकार कोण होरो गोंयकार आमच्या स्पिकरान सांगलेले आवडलेले कडेन होरो गोंयकार एक अशें केन्नाच म्हणची ना जे कोणाक गोंयची भावना खबर ना लोकांची भावना हेंची आनी गोंयान रावना तसले म्हणूंक शकता आनी आमी आतां असली षडयंत्रां पयलीं जाल्ली आमी पळयलेली आहा 3 तारीखची हॉलिडे काडपाक ट्राय केली मागीर कितें जालें तें सो हें तो सांगूंक सोदता सरकाराक सत्तेर तनुजान सांगलां ते सत्तेरचे गवर्नमेंट चड भितर नाका सगल्यांक टायम आहा कोणूच अमर जावन येवं ना ह्या तितून आमचे कर्मा केला ते आमचे कर्माचे फळ हिंगाच बगूंक जाय आनी हांव मागता सगळ्या गोंयकारां लागीं आमकां कोणाकूय अशें स्टेटमेंट दिवन म्हणजे प्रोत्साहीत करून तुमी आपले कुलनस बिगाड नाका आनी आमचे धर्म आमचे खंयचे धर्माचेर दुसऱ्या धर्माचेर तुमी टिका करनाका कित्याक हेंच करूंक सोदता हेंच आमचें डिविजन घालूंक सोदता भायले बसून सो तुमी मातशें शांत राहा आनी शांतीकायेन सगळें जातलें आनी आमी गोंयकार आमचो हो एकवटाक लागून आमच्या इतलें आमी पयलां आसलें मणिपूर कितें जालां दुसऱ्या देशांनी दुसऱ्या गांवांनी जालां पूण आमच्या गोंयांत केन्ना जावं ना जायते वेळ ट्राय केले पूण आमचे गोंयकार आमच्या एकवटाक लागून जायना हो आमकां एकवट दवरा असले जायते येतले तुमी असले बडी पडनाका असले टॅक्टिसांक बडी पडनाका आमी मातशें शांत रावा सगळें सारकें जातलें आनी गव्हर्मेंटाक सांगता तुमी असले बंद टॅक्टीक्स हाडनाका आनी जे पळय कट्टर बट्टर आहा ताका तडीपार करना शिवाय आमी उगी रावची ना जशें मुतालिकाक तडीपार केल्लो 10 वर्सां तसो एका 10 न्हू 15 आयुश्यभर तडीपार करपाक जाय ताका गोंयान पत्ती एंट्री दिवप ना गोंयान एका एंट्री दिवत आमी उगी बसचे ना आमी एकूच गोंय धरून हाडला ताका पूण ताका ट्रिटमेंट VIP कसो दिनाका ताका स्वता साक्षी सोक्ष रावची आनी फक्त मागता गोंयकारां लागीं पाशियेंस दवरा मॅम तुमकां कितें म्हणपाक जाय फायनली सरकारान कट्टराक धरून हाडले कट्टाराक धरून हाडले बऱ्याची गोष्ट म्हणजे नांव अनुराधा वाळगांवकर कट्टाराक धरून हाडले बऱ्याची गोष्ट एक सांगता आमी पयलीं सुद्दां आयकोन जाणा शिकलेली आसा आमी की आमकां हें शिकयल्लें की सर्व धर्म समभाव म्हणजे सगळो धर्म आमकां आमच्या गोंयांत हिंदू कॅथलीक मुस्लीम सगळे रावता सण एकामेकाचे आमी सेलिब्रेट करता एकामेकागेर वयता आमी जाल्यार स्वता वसुदैव कुटुंब म्हणटा हय आनी दुसरे कशें जर तर आमी एकामेकागेर वयता एकामेकाचें हें करता जाल्यार हें आमच्या मदीं दुश्मन काय कित्याक आनी हेका हाडून असले स्टेटमेंट दिवपाक हेचेर कोण हें आसा तेच्या बद्दल कोण हें केलां पळय ताका सारकें स्टेटमेंट करपाक जाय म्हणजे अशें आनीक ह्या फुडें घडपाक जायना आमच्या गोंयांत जी आमची शांतताय आसा आनी गोंय हें सदांच आसा आमचें सुशेगाद गोंयकार म्हणून
तो आमकां एक हे आसा मानाचो एक हे आसा म्हणजे सुशेगाद आमी केन्ना कोणाकडेन झगडपी न्हू केन्ना कोणा कडेन वाद करपी न्हू तेन्ना अशें आनी हेज्यान फुडें आतां जालें तें जालें हेज्यान फुडें असलें आनी केन्नाच जावंक जायना हे गोवोरमेंटान नमूद करचें.